ह्या गादयेचेर जेन्ना तुमी बसतात कितें आतां आमी मातशें गोंयचेर येवया. गोंयांत जें कितें सद्या चल्लां ते पयल्या उपरांत दडपण येता जें कितें हे गजाली घडटात. मागीर तो गुन्यांव घडूं बाकीच्यो कितें घडूं चालू आसा आनी दिसान दीस वाडत आसा सद्या. ना, एक गोश्ट म्हाका ती दिसता की आमच्या समाजाक म्हणजे जो आमचो सादो समाज आसा तेका न्हू तो सद्या आतां म्हणजे झगडटा. तो झगडटा आपल्या संवसारा खातीर, तो झगडटा आपल्या न्याया खातीर, तो झगडटा आपल्या हक्का खातीर. आनी हे जे तेजो हक्क जो आसा तो तेका म्हणजे तो तो आतां तुका सांगलो तसो हांवें तो आतां हे असो काळखंड सद्या देशाक आमच्या आनी सगळ्या जगाक येयल्लो आसा. लोक जे आसा ते पयलींचे उरोंक ना आतां. लोक आतां आपलो ध्येय गाठपाच्या तयारी म्हणून ते स्पीड फास्ट आहा पळय आमची कामांची किंवा आमच्या जगण्याची. लोकांक कळपाक लागले की हें अशें जावचें ना, अशें करूंक जाय. म्हणजे कितें करपाक जाय, आपलें ध्येय गाठपाक आपूण झगडचो पडटलो, आपलें उद्दिश्ट गाठपाक आपल्याक झगडचो पडटलो. आयज सुद्दां नरेंद्र मोदीजी देशाचे पंतप्रधान पूण आख्ख्या जगा बरोबर ते झगडटात. कित्याक आपल्या अस्तित्वा खातीर झगडटात. तशेंच बाकीचे देश झगडटात आपल्या अस्तित्वा खातीर. ते झगडणें जें आसा तें आयच्या लोकांक कळपाक लागलां. ते सगळ्या स्तराचेर पावलां. सगळ्या स्तराचेर ल्हान पासून व्हडा पर्यंत सगळ्यांनी संघर्श आनी हे सगळ्यांक दिसता की हांवूय बऱ्या घरान रावचो, हांवूय बरी गाडी घेवन जगचो, हांवूय बऱ्या पगाराची नोकरी घेवची, हांवेनूय बरें शिक्षण घेवचें, म्हाज्याय भुरग्यांक बऱ्या पैकी शिकोवपाक जाय म्हाका, अशें आयज लोकांक दिसता. तो एक फील येयल्लो आसा, तो एक भाव येयल्लो आसा आनी ती बरी गोश्ट. आयज आमकां सगळ्यांक दिसता गुन्यांव हें तें तेचो परिणाम तो. त्यामुळे तो आसतलोच. म्हणजे हांव तेका म्हणजे तो समर्थन करिना पूण ती तो आमचे जेन्ना आमी जेन्ना कूस बदलता तेन्ना तो एक लोकांक दिसता अरे हें रे कितें, अरे हें आनी कशें अशें लोकांक दिसपाक ते वाव आसता थंय. पण तो जेन्ना तूं व्हडलो जावंक सोदताय तेन्नाचो तो म्हणजे तो कालखंड तो आत्तां येयल्लो आसा. म्हणजे ती परिस्थिती बरोबरची ती येयल्ली लक्षणां म्हणया आमी अशें तुमी म्हणटात. चलता. कित्याक तर आयज जेन्ना एक सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक स्वप्नां आपली खरी जावं शकता हे जेन्ना 52 वर्सां नंतर वर्ल्ड कप जिखता महिला म्हटल्या बरोबर ऑटोमॅटिकली महिलांक उत्साह जातलोच. ऑटोमॅटिकली बायलांक दिसतलेच की आमी कित्याक फाटीं रावपाचें. सो अशें जेन्ना कालखंड आसता तेन्ना ह्यो गोश्टी ज्यो आहा पळय त्यो फुडें धांवपाक म्हणून लोक जे केन्ना तेन्ना 4 लोक जे आहा पळय ते पडटात, 4 लोक चुकतात, 4 लोक चुकीच्या मार्गांनी वयता. ह्या सगळ्याक उत्तर कितें तर विचलीत हांव जायना पण म्हाका एक तें दिसता की जर सज्जन समाज आमी तयार केलो जाल्यार प्रवास जो आसा तो खडतर जरी आसलो तरी ते वाम मार्गाक लोक वयचे ना, वायट मार्गाक वयचे ना. आनी ते संस्कार समाजाक मेळपाक जाय ह्या मताचो हांव ठाम आसा. सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक दिसूंक जाय हांव हे व्हडलो जातलो पण हांव म्हणजे ड्रग्सांच्या आहारी वयचो ना, हांव नाका जाल्ले जे गोश्टी आहा थंय फ्रॉडगिरी करून हांव व्हडलो जातलो तितून हांव वयचो ना, हांव म्हाज्या देशाक फटोवचो ना, हांव म्हजें धर्मकार्य सोडून कितें तें व्हडलें जावपाचें हांव सोदचो ना. ह्यो ज्यो गोश्टी तेच्या तकलेन फीट करपाच्यो तो कालखंड आयज येयल्लो आसा. कशाचें कशें आमी व्हडलें जावं शकता हो जो एक मनान जो आत्तां संस्कार येवं पळयता तेका थांबोवपाक आमचें काम. म्हणजे सद्याचो वेळ हो तुमचे सारक्या धर्म प्रचारकां खातीर धर्मगुरूं खातीर चॅलेंजींग काळ एकदम चॅलेंजींग. आनी आमी जर कस लागतलो ह्याच टायमार नक्की. आनी आमी जर शांत बसले एका जाग्यार बरेचशे म्हाका पत्रकार सुद्दां विचारतात की तुमी हे राजकारण्याचे भितर दिसतात हांवूय विचारतलो तुमकां फुडें त्या खातीर. कित्याक आमकां दिसता जर आमी असोच जर समजा हो जर धर्म आनी देश तसोच उडयलो जाल्यार समाज आमकां मागीर चुकीच्या पद्दतीन पळयतलो, समाज आमकां चुकीच्या पद्दतीन वयताना दिसतलो. जें नाका जाल्यार टायमार आमी तेच्या कडेन येवंक जाय. तांकां आमकां सांगपाक कळोंक जाय तुजें चूक आनी ती ताकद दवरपाक जाय धर्मपिठांनी. बरोबर. तूं खंयच्याय धर्मपिठाचो एक वचगो आसपाक जाय. तूं खंयच्याय पार्टीन आस आमकां कांय प्रॉब्लेम ना पण समाजाचे कोण धर्मगुरू, सगळ्या समाजाक कोण आदर्श धर्मगुरू भक्ते खंयच्याय जाती जमातींतले आसूं. आयज पर्यंत ज्ञानेश्वराचे अभंग खंयच्या समाजांतलो म्हणटा. आयज ओवी जे आसा ज्ञानेश्वराचे खंयचो तुकारामाचे अभंग आयज आमच्या गांवांनी आयकता आमी. आयजूय आसात. मग कित्याक ते तर संतांचेर आयज पर्यंत आमच्या जनतेचो विश्वास आसलो. तो विश्वास संतांनी मेनटेन केल्लो आसा आनी तो विश्वास ज्या ज्या संतांनी मेनटेन केला तेंचे लोक आयकतात.
आणि आयज जर समजा आमी पळयता की आमी सगळ्यांनी जर समजा खंय कोण चुकता खंय कोण बरोबर आसा ती जर छाती दवरिना उलोवपाची जाल्यार म्हाका अशें दिसतलें की आमी रॉंग वेन सगळे घेवन वयता आनी आमीच जर समजा ते करपाक लागले तर समाज आमकां फॉलो करतलो. तुम्ही आता राजकारण्यांचो उल्लेख केलो. प्रत्येक राजकारणी तुमच्या पांया कडेन येतात, तुमचे आशीर्वाद घेवपा खातीर येतात. ते अशें कितें तुमचे कडेन मागतात आनी तुमी तांकां कितें सांगतात? हो तुमचो आतां पर्यंत उघड नाशिल्लो संवाद आमच्या माध्यमांतल्यान तुमी सांगा. पहिली गोष्ट म्हणजे ही की आणि प्रत्येक जण येता, खंयच्याच पार्टीचो सगळे जाण येतात. आमचे जे पीठ आसा ते तुका हांवें नदो सांगला तशें आमचें आध्यात्मीक पीठ आनी म्हाजी म्हणजे आमच्या ब्रह्मानंद स्वामीजीं कडेन सुद्दां ते सगळे लोक येताले. अशें न्हू की आमचेच कडेन येता. अशें ह्या पिठाचो एक म्हणजे संदर्भ असो दिता आमी की हांगा जेन्ना जेन्ना लोक जे आसा ते येता सगळ्या पार्टीचे लोक आसूं सो तांकां आमी आमचो स्वताचो स्वार्थ आमी केन्ना तेंच्या पर्यंत आमी सांगूना की आमच्या खातीर तुमी हें करा आनी आमच्या खातीर तुमी तें करा. पहिली गोश्ट म्हणजे आमची कांयच कामां ना तेंचे कडेन. आमची जी कितें कामां आसात आमचो संप्रदाय जर तुमी पळयला आसात आमकां कसलोच कितें म्हणटात तसो आमचो स्वार्थ ना आनी देवादयेन उणावूय ना कसलो. तूं हांगा यो, तूं जें कितें आहा तें शीक वच. आमकां मर्याद तूं खंयच्याय क्षेत्रान व्हडलो जा आमकां कांय फरक पडना. त्यामुळे आमचोच कांय स्वार्थ ना जाल्यार अशा मनशां कडेन सदीत समाजाची जी आहा ती वर्दळ जाता. तुमकां लोकांक सांगपाक कळोंक जाय कृतीन की तुमचो स्वार्थ ना. आनी ही एकमेव गोश्ट सगळ्यांक हांगा घेवन येता. हांगा कसलोच तांकां आमी बाबा कोणाक तरी अशें सांगतले कितें कांय ना आमचें. आनी बरें आमकां एखादी गोश्ट जर समजा जाय ताका आमी सांगलें तो करिना समजा आमी 10 वर्सां रावपाक रेडी आहा, आमी 15 वर्सां रावपाक रेडी आहा. आमचें अशें स्वताचें कांय ना, घाई ना आनी आमकां फक्त हें आसा कितें आमचें काम करीत रावपाचें, कश्ट करीत रावपाचें समाजाच्या बरोबर रावून. आनी दुसरी गोश्ट अशी की समाज आमच्या बरोबर आहा. कित्याक समाजाक खबर आहा हांकां स्वार्थ ना. आनी जेन्ना तुमकां समाजाक जेन्ना तुमकां पटयल्लें आसता तुमी की तुमच्या खरेंच कृतीन की खरेंच ते म्हणजे ब्रह्मानंद स्वामीजी आसूं सदानंद स्वामीजी आसूं आमच्या कडेन कनेक्ट जाल्ली कुटुंबाची कुटुंब आसा. आमी एकट्या मनशाक घट धरून ना. आतां नेने आसतलो नेनेचो बापूय नेनेची आवय त्याच्या नंतर भयण भाव सगळेच पिठा कडेन कनेक्ट जाल्ले आसता आनी निस्वार्थपण. तो म्हाका कितें दितलो अशी केन्नाच अपेक्षा ना. वयल्यान म्हाकाच कितलेशे लोक हांगा आमचे गुरुबंधन सांगता स्वामीजी हांव तुमच्या खातीर हें करता, म्हाज्या खातीर एकूच कर, तूं देवाची साधना कर, तूं ध्यानांक बस, तूं बऱ्यापैकी तुजें चरित्र सामकें दवर, तें म्हाज्या खातीर व्हडलें दान व्हडली दक्षिणा म्हाका ती. तूं साधना कर, आत्मोन्नती साध, वेदांताच्या मार्गाचेर चल आनी आत्मविकास घडय आनी तूं तुजें जें अंतीम ध्येय मनुष्य जन्माचें आसा तें सार्थक कर. सो हें कारण आसा की एक तुमी सांगलें की तुमी तेंचे कडेन कांय मागिना. सो तांकां हांगा परत येवपाक व्हडली अडचणूय ना. ते जाय तेन्ना येवन तुमचें दर्शन घेवं शकता. नाजाल्यार तेंच्या मनान एक आसपाचें बाबा स्वामी आमकां आतां हें सांगत किंवा तें सांगत. मार्गदर्शन हें करपाचो प्रयत्न करता की काही गोश्टी ज्या आहेत त्या समाजान जावंक जायना. आपल्या देशाचें रक्षण जावपाक जाय त्या खातीर तुमी काही गोश्टी ज्या आहेत एवॉयड करात. देशाक मार बसतलो असली खंयचीच काम तुमी करनाका. बाकी तुमच्या वैयक्तीक पातळीचेर पॉलिटिकली ज्यो काही पक्षांचे मतांतर आसा ते तुमचे जे कितें आसा ते तुमी घेवन बसा. पूण देश बऱ्या प्रमाणे जेन्ना देशाचो विशय येतलो तुमी सगळे एक जावंक जाय. फाटल्या फावटी जसो विशय घटना घडली आमच्या पहलगाम मध्ये तर राज्यपाल म्हणपाक लागले सगळ्या समाजातले लोक एकत्रीत येवपाक जाय. आमी गेले. आमी पळोवंक ना खंयची पार्टी थंय बसली आनी खंयचो धर्म थंय बसला. सो अशे जेन्ना विशय येतात तेन्ना सगळ्या लोकांनी एक जावपाक जाय. तेन्ना आमी पार्टी पळोवंक जायना किंवा आमी जाती पळोवंक जायना. दुसरो विशय आसा की हांगा बरेचशे अशे धर्मांचे भेद चालू आसा. तर तितूनय आमचें अशें म्हणणें आसा की आमी आमच्या धर्मान लोकांनी रावचें, आमच्या धर्माचो जो कितें आचरण जें आहा तें करचें अशें आमी लोकांक सांगता. पण हेचो अर्थ तुमी दुसऱ्या धर्माची निंदा करपाचें आमी सांगिना. ताका त्याच्या धर्मा प्रमाणे राव. बरें तो दुसरो धर्म तुजेर आक्रमण करता जाल्यार तूं उगी रावपाचें तें आमी सांगिना. तुका प्रत्युत्तर करपाची क्षमता आसूंक जाय तुज्या कडेन. तुका दुसरो कोण तरी कन्वर्ट करता, यू हॅव टू स्टॉप हिम. तुका ती ताकद आसूंक जाय
की तूं तें उलोवपाक शकता की हे तूं हांव तें एक्सेप्ट करचो ना म्हणून. सो आमचो जो लेवल जो आसा तो लेवल अशा लेवलाचेर आसा की आमकां कोणाचो दुस्वास ना, पण आमकां आमचें सांबाळपा खातीर काम करपाक आमी उदार अंतकरणान तें करताच करता. बरोबर. सो ही लायन आमी घट धरली. गोंयांत स्वामीजी खूब विशय आसात बारीक बारीक, पूण म्हाका ते अशें पयलीं दिसतालें तुमकां विचारतलो म्हणून, पूण हो संवाद सादल्या उपरांत तुमचो स्कोप तुमचें हें आसा तें ह्या बारीक बारीक गजालींनी पडपा सारकें ना हेची म्हाका स्वता अनुभुती आयल्या. बट एक काल सुद्दां पयर तुमकां कोण तरी येयल्ले गोंयांत परत वाद चालू आसा खंयची ही भाशा ती भाशा, त्या भाशेनूय म्हाका दिसता तुमचें आसतलें मत कितें तरी तेचे बद्दल. म्हाका अशें दिसता की आमची जी मराठी भाशा आसा तर ती मराठी भाशा ही जशी कोंकणी आमकां प्रिय तशी मराठी भाशा, कित्याक आमचे ब्रह्मानंद स्वामीजी सांगताले जितक्यो देशी भाशा आसा तांकां सन्मान मेळपाक जाय. आतां आमच्या जर समजा तोंडान कन्नड आसा, कन्नडाकूय सन्मान आसूंक जाय. आमी परक्यांची भाशा घेवन जगता तें आमकां सामकेंच खटाकता. आयज हायकोर्ट आसो, सुप्रीम कोर्ट आसो, ते ह्या भाशेन सगळे जे वेवहार करतात ते सामकेच खटाकपा सारके. कित्याक तितून कितें चल्लां तें आमच्या सामान्य लोकांक समजना. आनी ज्या समाजान हो कोर्ट आसो, शिक्षण पयलींतलो हांव जेन्ना 5वेन गेलो आमकां तें सगळें कठीण लागपाक लागलें तुमचें तें सगळें शिक्षण. आनी शिक्षणूच नाका अशी परिस्थिती. कित्याक आमची आमकां मराठी भाशेन शिक्षण मेळ्ळें म्हटल्या बरोबर आमकां त्रास जायनासलो. पण मदींच ही भायली भाशा हाडली, आमची तिका मदर टंग न्हू, आमची बाबा ती देशी भाशा न्हू, आमकां ती कित्याक शिकयता असो आमच्या ब्रह्मानंद स्वामीजींचें पण मत आसलें. त्यामुळे तुमी इंग्लीश भाशा स्विकारता तर तुमकां मराठी स्विकारपाक कितें जालां. तुमकां जर समजा इतर भाशा सगळ्यो फ्रेंच जाय, तुमकां आनीक खंयची जाय, मराठीन कितें वायट केलां, कोंकणीन कितें वायट केलां, कन्नडीन कितें वायट केलां तुमचें. देशी भाशा आमची देशी भाशांच्या प्रचारार्थ हांव सदतीत पॉझिटिव्ह. सो तुमी म्हणटा की गोंयांत जशी कोंकणी आसा तशी मराठीचें अस्तित्व आसा आनी तिकाय समान न्याय मेळपाक जाय. आनी तुमी हो जो आतां उल्लेख केलो की कोर्टान इंग्लीश भाशा, सरकारी नोटिफिकेशनान इंग्लीश भाशा, राजपत्रांनी इंग्लीश भाशा. सो सामान्य मनीस ताका कळच ना की बाबा आपल्या गांवांत जर कितें जाता जाल्यार ताका सरकार कितें कायदो हाडटा हें ताका कळच ना. ते खातीर हांव म्हणिना की कळना म्हणण्या पेक्षा कित्याक तुमचो आक्षेपूच हांगा आसा की कित्याक ती भाशा. जर समजा आमी सगळे इंग्लीश शिकोनाका अशें न्हू, आमकांय इंग्लीश येता, आमी इंग्लिशीचो कितें म्हणटा तो वापर करता, आमी इंग्लीश कॅलेंडर वापरता, आमकां वायट म्हणिना. पण हळू का आसेना आमच्या देशान भायल्या देशांनी जशे आपली भाशा वापरता आमी कित्याक वापरची न्हू. आजुनूय आमी इंग्रजा हाडलेले कित्याक जावपाक जाय. आयजूय आमी जे पळय ते आमकां पोर्तुगाल हाडलेले कित्याक जावंक जाय. आमकां आमचो जो देश स्वतंत्र जाल्लो आसा तो कित्याक जाल्लो आसा तर रिस्पेक्ट फॉर एवरीवन. पूण जेन्ना म्हाका म्हाजें मदर टंग जर समजा म्हाजी आवय मराठी उलयता किंवा मराठी शिकता किंवा आमची कोंकणी आसा कोंकणी शिकता, हे सगळें जर आमच्या गोंयांत चल्ला जाल्यार तिचो दुस्वास कित्याक जावंक जाय, तो आसपाक जाय. सो ही तुमची ह्या बाबतींतली भुमिका आसा. शेवटी एक 2-3 प्रश्न तुमकां घेता. एक म्हणजे पर्यटन, आध्यात्मीक पर्यटन. म्हणजे गोंय ही आमची एक म्हणटा तशी तपोभुमीच सगळीच पळयत जाल्यार सगळीं देवळां हें तें आसा. पूण ती खंय तरी आतां भोगभुमी जायत चल्ली आनी फाटल्या फावटी तुमी ते खुले उघडपणान तें व्यक्त तुमी केलें, मागीर तेचेर वेगवेगळी मतमतांतरां जालीं. म्हाका स्वताक असो प्रश्न पडटा की सरकार एका वटेन ती एकादश तीर्थ म्हणून मोहीम काडटा किंवा ती स्कीम काडटा, सगळें काडटा. आतां नारव्यां घाट पुजा आहा ती 10 कोटी काय कितले तरी आतां तेचेर संमत जाता. आनी दुसऱ्या वटेन मांडवीन कसिनो जे आसात तेंची संख्या काय कमी जायना. सो हें विरोधाभास असो तुमकांय दिसना? पयली गोश्ट ही ध्यानान धरपाक जाय नेने की मातशें आमी प्रगतीय जावपाक जाय. 2 गोश्टी भितर आसात. 2 गोश्टी आसात त्यो आमी लक्षांत धरपाक जाय की आमी जेन्ना ह्या वाटेन लोक केन्नाच वचनासले ते आतां वयपाक लागले. बाबा केन्नाच हांवें विचार करूंक नासलो की आमच्या गोंयांत हे कितें तरी बाबा कोटी तीर्थाचें डेवलपमेंट जातलें, कितें तरी बाबा गंगा घाट सारके हांगा घाट तयार जातले, हांगा समुद्र आरती सारके तयार जातल्यो. हांवें स्वप्नान सुद्दां विचार करूंक नासले ह्यो गोश्टीचो. कित्याक ज्या पद्दतीन आमी गोंयकार लोक पळय वयर सरले, आयज तो जर ट्रेंड आमी हाडटा तर आमी म्हाका खबर आहा आमच्या गुरुपिठाचें तें संकल्पीत स्वप्न की आमकां आमच्या गोंयचे जितक्यो देवळां आसा त्या देवींचें आमकां स्थान जगभर पावोवपाचें. तिरुपती बालाजी जगाक सगळ्याक खबर आसा
गोंयचें खंयचें देवूळ सगळ्यांक खबर आहा? कित्याक खबर आसचें न्हू? कित्याक आमची शांतादुर्गा, लयराई, रामनाथ, मंगेश, त्याच्या नंतर आमची जी भगवती, ह्यो सगळीं देवळां जी आसा ती कित्याक वर्ल्ड फेमस जावची न्हू? जावपाक जाय. आनी एट द सेम टायम हांव तें म्हणटा की आतां हे जे सगळे कॅसिनो बिसिनो आसात सगळे चल्लेले आसा, त्यात हांव कितली तरी वर्सां जालीं पळयता की ह्या कॅसिनोच्या बाबतींत पत्रकारूय उलयतात, लोकूय उलयतात आनी राजकारणी उलयतात. ते आसा थंयच कमयतात ते कमयतात. तर सांगपाचें तात्पर्य हें, तितूंतलें गणीत म्हाका आजून पर्यंत पटोंक ना आनी कळोकूय ना की भितर कितें आहा तें. कित्याक आमी थंय बाबा वचोंक ना आनी आमकां भितरलें ज्ञानूय ना. पण दुसरी जी सायड जी व्हडली जायत चल्ल्या ती म्हाका अशी दिसता की ती व्हडली जावपाकूच जाय. ती खरी गोंयची वळख आसा. म्हणून आमी गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल सुरू केलो. गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवलच्या माध्यमांतून जगभर गोंयची जी स्पिरिच्युअल इमेज जी आसा ती क्रिएट जावपाक सुरवात जाल्ली आसा. आनी आमी वेगवेगळे जवळ जवळ 6-7 अशे देश जे आसा पळय ते ह्या स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाक आमंत्रीत करता. आनी ह्या स्पिरिच्युअल फेस्टिवलच्या माध्यमांतून असो किंवा हे जे देवळांच्या माध्यमांतून आमी पळय आमची ओरिजिनल जी वळख आसा ती गाय, गोवाक नांव गायीमुळे मेळ्ळा, तिचे आमी प्रचार करता. कित्याक गोंयांक तें नांव मेळ्ळेलें आसा. दुसरी आमकां दिसता गोंयान हांगा गो हत्या बंदी जावची, गोवंश रक्षण जावचें, हें आमचें मत, आमचें संकल्पान आसा. आनी तें जर समजा संकल्प आमचे जर समजा सरकार पूर्ण करता, वी आर विथ देम. कित्याक आमच्यो ह्यो बऱ्यो गोश्टी, हें आमचें मत बरें, दुसऱ्यांचें मत वेगळें कितें आसूं शकता. म्हाजें मत म्हाका मांडपाचो म्हाका अधिकार आसा. दुसऱ्यांचें मत कदाचित तेच्या पेक्षा सारकें आसचें ना. तांकां आनीक तेंची कितें तरी पर्सनल आसतलें, तांकां तें मत मांडपाचो अधिकार आसा. पण जेन्ना हांव म्हणटा की बाबा देवाचे गोश्टी ह्यो सगळे आमच्या ऋषी मुनींच्यो गोश्टी हे सगळे ते करता आनी ते जर सरकार बरें आनी आमकां जर समजा कोण तरी म्हणटा हें आनी ते कितें उलयतात, तर म्हाजें अशें म्हणणें, जर एखादो मनीस कितें तरी बरें करता तें बरें उलोवंक जाय. आनी एखादी गोश्ट जर समजा कितें तरी वायट करता तेंय उलोवपाक जाय. सो दोन्ही गोश्टींचो समन्वय जो आसता तो आसपाक जाय. त्यामुळे आतां सध्या जे आसा ते स्पिरिच्युअली गोव्याचें नांव जे वयर सरता त्या बद्दल हांव खूब समाधानी आसा. आनी हांव सरकाराक तें सांगूंक सोदता की हें तेंच्यांनी अशें वाडोवचें. कित्याक गोंयची इमेज जी आसा ती मोठी जाल्ली जाय आमकां, आनी ती सुद्दां बरी इमेज जाल्ली जाय. जर समजा हांगा ड्रग्स घेवन आमची भुरगीं मरता जाल्यार कोणाक तें आवडटलें? हांव सामको म्हाका दुखता तें की जेन्ना गोंयान लोक ड्रग्सचं नांव घेता. म्हाका दुखता जेन्ना आमचे चेडवां बायलांक इमेज जी आसा ती खराब इमेज जगभर वयता तेन्ना आमकां दुखता. त्यानंतर आमी जेन्ना अशें पळयता की समुद्राचे काठ बिचीस जे आसा ते बिचीस जेन्ना अशे नंगा नाच करता, ज्यो पार्ट्यो घडटा तेन्ना आमकां दुखता. कित्याक दुखता? ती आमची गोंयची इमेज म्हणून लोक घेवन वयता. आमची अशी इच्छा आसा समुद्र काठार आरती जावच्यो, समुद्राच्या काठार थंय बिचार बऱ्यापैकी हिंदुस्थानी संगीत वाजचें, बऱ्यापैकी थंय जें कितें क्लासिकल संगीत आसा तें आयकपाक लोकांनी येवचें. आमच्या देशाचें तें कल्चर. त्याच प्रमाणे समुद्राच्या काठी बिचार लोक येतात तर तांकां वेद आयुर्वेद हे सगळें मेळचें. त्याच प्रमाणे थंय जर समजा ते सगळे भायले लोक येता तांकां योगा मेळचो. योगा थंय बिचार जाताना ते तेन्ना तेंच्यांनी पळोवचें. हें दर्शन आमी कित्याक दिवपाक जाय? तर ह्या खातीर लोक भारतान येतात, स्पिरिच्युअलिजम खातीर. आनी ते जे नंगा नाच जो आसा तो जगभर आनी सगळ्याकूच आसा. तुमची जर बरी इमेज भारताची जर समजा जगभर पावोवपाक जाय जाल्यार ती तुमची ड्युटी. आनी आयज गोंयान सुद्दां तुमी पळयलां आसतलें की जितको तुमी कल्चर प्रमोट करता तितके लोक वाडत आहा तुमचे कडेन. आनी ही सकारात्मक इमेज जी आसा ती वाडत रावतली आनी वाडत रावतली. ती आतां थांबची ना. कित्याक लोकांक कळोन चुकला की जर्मनी वचोन जर्मनीचो कल्चर तुमकां दिसता, इटली वचोन इटलीचो कल्चर तुमकां दिसता, अमेरिकेन वचोन अमेरिकन कल्चर तुमकां दिसता, तर भारतान येवन भारताचो कल्चर कित्याक दिसचो न्हू? आनी गोंयान येवन गोंयचो कित्याक दिसचो? भारतान गोंया येयले. आमची एक वेगळं एक हें आसा म्हणटा न्ही आमी की भारत मातेच्या माथ्या वयली एक आमी बिंदी, हय, ती मातशी ठळकपणान उजळची. भारत माता म्हटल्या पेक्षा आमी गोंयकार जे आसा आमचे ते आमचे गोंयकार मातशे कशे सुशेगाद लोक आमचे. म्हणजे तांकां म्हणजे तांकां ती धांवपळ धगधग तांकां म्हणजे जमाना ती सुशेगाद संस्कृती म्हणया. आनी अशें जेन्ना आमी म्हणटा की आमी मातशे स्लो आनी आमकां ती बिजनस मायंडेड ना. कित्याक जो जो निसर्गान रावता ताका ती आसूं शकना.
तो निसर्गा प्रमाणे वाडोवंक सोदता. तो झाड कशें हळू वाडटा, जम्म करून वाडना, तसो तो सुद्दां हळू ग्रो जावंक सोदता. कित्याक आमी निसर्गांतले लोक. हें गोंयकारपण म्हणटात. हें गोंयकारपण. आमी निसर्गान ज्या एरियेन आमी रावता ते पदार्थ आमी खावपाक जाय. जे एरियेन आमी रावता त्या प्रमाणे आमी ते वातावरण आमकां पोसता. त्यामुळे आमी गोंयकार सगळे. गोंयकारपण म्हणटना स्वामीजी आतां उल्लेख येयलो म्हणून विचारता. सद्या दिल्लीकारांचो हांगा भडिमार चल्ला. तुमी पेपर वाचता आसतले, टीव्ही पळयता आसतले. तुमचें तेचेर कितें मत आसा? म्हाजें अशें म्हणणें आहे की ते दिल्लीकार हांगा येता, गुजराती लोक हांगा येता, ह्या पेक्षा आमी आमचे गोंयची लायन जी आहा पळय ती लायन व्हडली करपाची गरज आसा. सगळे येतलेच. तूं जगार खंय वच, तुमी पळयलां आसतलें की गुजराती लोकांनी एकदम भरलेलें आसा लंडन. तुमी पळयलां आसतलें सगळ्याक हे गुजराती, राजस्थानी समाज सगळे ते कितें गोंयानूच येयल्ले आसा अशें ना. ते जगभर खंय खंय बिझनस आसा थंय ते आसा. पण ते हांवें पळयलें की हे गुजराती लोक जे आहा पळय ते लंडन पार्लमेंटान सुद्दां गरबा खेळटात. म्हणजे ते आपले कल्चर, ते जय श्री कृष्ण म्हटल्या शिवाय ते जगानात. तर हांगा दिल्लीकार येयल्या, हे येयल्या, ते येयल्या, हें म्हाका वायट दिसना. आमच्या लोकांनी, गोंयकारांनी आपले जे कितें गोंय आसा तें तेंच्यांनी सांबाळपाक जाय. तेंच्यांनी ते बऱ्यापैकी मेंटेन करपाक जाय. तेंच्यांनी ते सगळो अधिकार जो आपलो आसा तो हांगा दाखोवपाक जाय. आमी उदार जाल्या म्हणून लोक येता हांगा. आणि हय तशेंच जालें जेन्ना तेन्ना हे सगळे जे ते आमकां भायले भायले दिसता. भायले म्हणण्यापेक्षा तुमी व्हडले जाया. कोणी आडोवंक ना. तुमी फाल्यां गोंयकार कर्नाटकान गेले समजा जाल्यार तुमी तेच करतले. बरोबर. स्वामीजी हे बारीक बारीक खूब प्रश्न आसात पूण म्हाकाच आवडना तुमकां हे बारीक बारीक प्रश्न विचारपाक. शेवटचो प्रश्न विचारता. धर्मसत्ता आसा आनी राजसत्ता आसा. धर्मसत्तेंतल्यान राजसत्तेन परिवर्तन तुमचें जातलें काय की न्ही? तुमकां उदळ कित्याक सांगता, फाटले फावटी ही चर्चा चल्लेली. म्हणजे तुमकांय ते खबर आसा. उत्तर गोवा विधानसभा आमचे लोकसभे खातीर खंय तरी तुमचें नांव अशें येतालें. ना म्हाका ते तेन्ना तुमी सुद्दां उल्लेख केल्लो. आनी तेजेर म्हणजे म्हाका आसूं तो वेगळो एक आताची जी जनता आसा, आताचे यंगस्टर्स जे आसा तांकां आमचें पीठ खबर ना हें म्हाका तेन्ना कळ्ळें की तांकां ह्या पिठाचे डॅप्थ खबर ना म्हणून ते तशें उलोवंक शकता. आनी जेन्ना तुमकां ह्या पिठाची डॅप्थ कळटा तुमी त्या आतां तुमी म्हटलें हेतून पडचें ना. तुमी तशें पिठा बद्दल उलोवचें ना. कित्याक धर्मपीठ जें आसा तें धर्मपीठ तांकां पळोवण्याची एक नजर लोकांची आसा ती जेन्ना अशी राजकीय दृश्ट्या तुमी तयार करता तेन्ना लोकांक दुखता. ती तुमी करपाक जायना तशी. कित्याक करपाक जायना? आमची धर्मसत्ता जर बरी आसली आपलो देश बरो उरतलो. आनी धर्मसत्तेक जर पॉलिटिसायज केलें, धर्मसत्तेक तुमी जर समजा खंयचे जाती जमातीन विभागले जाल्यार तुमी त्या देशाचो जो मूळ जो ते खणटात तुमी ते करपाक जायना केन्नाच. खंयचे म्हणजे आतां तरूण लोक आमचे जे आसा तांकांय कदाचित हे सगळ्यो गोश्टी खबर ना की धर्मपीठ म्हणजे कितें, गुरू म्हणजे कितें, सद्गुरू म्हणजे कितें हें जेंकां खबर ना ते लोक हे असले सगळे तांकां मनीस म्हणून दिसता तो. पण ते जेन्ना अधेय अधिश्ठान जेन्ना ताका कळलेलें आसता तेन्ना ताका कळटा की हे व्यक्ती न्हू हे तत्व म्हणून हांगा काम करता. आनी तुमकां हांगा जो हांगा सक्सेस दिसता त्या तत्वा खातीर तो दिसता. हें तत्व घट धरून चल्लेलें पीठ आसा. त्यामुळे खंयच्याय बाबतीन कितेंय आमी जेन्ना काम करता तेन्ना आमी सगळ्या समाजाचो विचार करता, सगळ्या पक्षांचो विचार करता, सगळ्या जमातींचो विचार करता आनी तेच्याय फुडें वचोन आमचो धर्माचो जसो विचार करता तसो आमी इतर धर्मांचोय बरो विचार करता. हेच आमकां आमच्या सनातन धर्मान शिकयलां. सो तुमी इनडायरेक्टली म्हाका जे आन्सर दिवपाक जाय ते दिल्लें आसा. आनी तुमी जशें म्हटलें की ह्या पिठाचे ह्या तुमच्या स्थानाचें जें कार्य आसा ते वयर जरी कितलें दिसलें तरी ताचें मूळ जें आसा तें खूब घट आसा आनी तें आजून पयलीं आशिल्लें आतांय आसा आनी फुडेंय उरतलें. हेच्या फुडें आनीक घट जातलें. बरोबर. संस्कृतान एक सुभाषीत आसा की यः पठति लिखति परिपृच्छति पंडितान उपाश्रयति तस्य दिवाकर किरणैः नलिनी दल विभव विकासते बुद्धी. म्हणजे जो बरयता वाचता ताचे परस सुद्धा तुमच्या सारक्या पंडितांचो जेंकां सहवास मेळटा तांची बुद्धी ही सूर्य विकसी कमळा प्रमाण प्रफुल्लीत जाता, तेजस्वी जाता. आनी तसोच कांयसो अनुभव म्हाका ह्या आतां आमच्या संवादा भितर आमी लागिले की एक वरभर आतां आमी उलयले होच अनुभव म्हाका मेळ्ळो. आनी आमच्या विनंतीक मान दिवन तुमी आमकां हो वेळ दिलो आनी हो इतलो दिलखुलास संवाद म्हाकाय प्रश्न आशिल्ले ते म्हाका तुमकां विचारपाक मेळ्ळे. तुमी ताच्यो जापो दिल्यो त्या खातीर आमच्या द वॉयस ह्या टिमी वतीन आनी आमच्या सगळ्या दर्शकां वतीन आमी तुमचे आभार मानता आनी आमी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. द वॉयस ह्या जे मिडिया क्षेत्रान फुडें सरता
ते द वॉयसाचो जो खरो वॉयस आहा तो आमचो नेने, म्हाज्या गोंयचो मनीसो. त्यामुळे तुम्ही असेच व्हडले जावचे आणि सगळ्यात महत्त्वाची गोष्ट म्हणजे तुम्ही निर्भीडपणे एखादी गोष्ट जी विचारता त्याचो शौकीन हांवूय आसा आणि ती जी गोष्ट आसा ती अशीच मेंटेन कर. आणि नो डावट की जसो तूं फुडें वयतले तशें द वॉयस म्हणजे नेने वॉयस अशेंच ते फुडें वयतले अशें म्हाका दिसता. कित्याक एक मनीस जेन्ना आपल्या विचारांनी प्रेरीत आसता तर तो खरोच तो आमच्या द गोवन वॉयस असोच म्हणून आमी नेने तुका पळयता. तो असोच फुडें वच आणि आमचे पिठाचे आशिर्वाद सदैव ह्या गोवन वॉयसाक आसा. तुमी अशेंच फुडें सरचे आणि आमच्या ह्या तपोभुमीचेर तुमी येवन ही इंटरव्यू घेतल्या बद्दल तुमकां खूब खूब धन्यवाद. देव बरें करूं. जय सच्चिदानंद. जय सच्चिदानंद. सो आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस. The Voice for Coin.